एन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट म्हळ्यार ईडीन गोंयांतल्या 19 मालमत्तांचेर कारवाय केल्या। जमनीच्या घोटाळ्यात आस्पावीत आशिल्ल्यो गोंयांतल्यो 19 मालमत्ता ईडीन जप्त केल्यात। पळयात पुराय बातमी। अंजुन आनी आसगावात पातळिल्ली ही मालमत्ता जायत्या जाणांनी बेकायदेशीरपणान जमनीचे संपादन केल्ल्याचे चौकशेचो एक भाग आसा। 19 मालमत्तांतल्यो 11 अंजुन जाल्यार उरिल्ल्यो 8 बार्देस तालुक्यांतल्या आसगावात आसात। एक नोटीस म्हळ्यार हे संबंधी जारी जाल्ली पणजेंतल्या ईडी झोनल कार्यालयात एन आशा उपसंचालकान फाटल्या वर्सा नोव्हेंबरात केंद्रीय एजन्सी कडल्यान तात्पुरती मालमत्ता जोडिल्ली। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण बिरेस्तारा राती मांडवीतल्या कसिनोचेर अंमलबजावणी संचालनालयान धाड घाली। कर चुकोवप फटवणूक व्यवहाराची चौकशी करपा खातीर ईडीन ही चौकशी केल्या अशी म्हायती मेळ्ळ्या। फाटल्या कांय म्हयन्यांत ईडीन कसिनोत अशीच चौकशी केल्ली। काळ्या पैशांच्या आरोपाचेर चौकशी केल्या। ते उपरांत परत एक फावट ईडीन कसिनोची चौकशी केल्या। कर चुकोवप फटवणूक प्रकरणाची चौकशी करपा खातीर अंमलबजावणी संचालनालयान गोंयचेर धाड घाली। मांडवी न्हंयत आशिल्ल्या तरंगपी कसिनोची चौकशी ईडी अधिकाऱ्यांनी केल्या अशें कळ्ळें। बिरेस्तारा 11 डिसेंबराक सांज वेळार सुरू जाल्ली चौकशी रात मेरेन चालू आशिल्ल्याचें उक्तें जालां। मांडवीत खूब कसिनो आसात। सरकाराक येणावळ मेळोवन दिवपाक कसिनोचो मुखेल वांटो आसा। मजगती फाटल्या कांय दिसा सावन ह्या कसिनोत काळ्या पैशांची बाजारपेठ, कर चुकोवप आनी बँकेतल्या फटीच्या व्यवहाराचे आरोप पातळल्यात। ह्या आरोपांतल्यान ईडीन कसिनोची परतून चौकशी केल्या अशी म्हायती मेळ्ळ्या। गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी मुजैफ शेख।